उत्पत्ती चॅप्टर 29. जॅकॉब लाबानाच्या घरा पावता. जॅकॉब परत आपले वाटेक लागलो आनी उदेंते वाटेन तो चलतोच रावलो. अचीत तो एके बांयशी पावलो आनी तिचे भोंवती मेंढऱ्याचे 3 हिंड आड पडलोले. मेंढराक हे भाशेन हाडीत आनी तांकां उदक दिताले आनी बांयचें तोंड एके व्हडले फातरीन धांपलोलें आसलें. सगळे हिंड एकठांय जातोच राखणे ती फातर खुशीन काडीत आनी उदक दिताले आनी परत ती फातर आपल्या जाग्यार दवरताले. जॅकॉबान थंय आसलोल्या राखण्यांक म्हणलें, जॅकॉबान थंय आसलोल्या राखण्यांक म्हणलें, इश्टानो, तुमी खंयचे? आमी हारानचे, तांणी जबाब दिलो. तर तुमी लाबानाक नाहोराच्या पुताक वळखतात? ताणें तांकां विचारलें. हय, आमी ताका वळखता, असो तांणी जबाब दिलो. आनी तो बरो आसा? जॅकॉबान विचारलें. हय, तो बरो आसा, ताणें म्हणलें. ही पळय, ताची धूव राकेल आपल्या हिंडाक घेवन येता. जॅकॉबान म्हणलें, अजुनूय बरो उजवाड आसा आनी हिंडाक परत गोठ्यांत व्हरपाचो वेळ जावंक ना, तर तांकां आतां उदक दिवं. कित्याक चरवाक तुमी व्हरनात? सगळे हिंड हांगा पावल्या शिवाय आमचे ती फातर काडूंक जायना. सगळे येतूच तशें करतले हांव, तांणी असो ताका जबाब दिलो. हे परी जॅकॉब तांचे कडेन उलयतना राकेल आपल्या बापायच्या हिंडाक घेवन थंय पावली, कित्याक ती हिंडाक राखताली. जॅकॉबान राकेलाक आपल्या मामाचे धुवेक आनी आपल्या मामाच्या हिंडाक पळयना फुडें तो बांयशी लागीं सरलो आनी ती फातर परतून मेंढरांक उदक दिलें. उपरांत ताणें राकेलाक उमो दिलो आनी व्हडल्यान रडलो आनी ताणें राकेलाक सांगलें, हांव तुज्या बापायचो एक सोयरो आनी रेबेकाचो पूत. हें आयकून ती आपल्या बापायक सांगूंक धांवली आनी जॅकॉबाची खबर आयकना फुडें लाबान आपल्या बाच्याक मेळूंक धांवून आयलो. ताका वेंगयलो, उमो दिलो आनी ताका आपल्या घरा हाडलो. जॅकॉबान कितें घडलें तें सगळें लाबानाक सांगलें. हय, लाबानान म्हणलें, खरेंच तूं म्हजें आड आनी मांस. सगळें कितें घडलोलें तें जॅकॉबान लाबानाक सांगलें. जॅकॉब राकेल आनी लिया लागीं लग्न जाता. जॅकॉब लाबानागेर 1 म्हयनो रावल्या उपरांत लाबानान जॅकॉबाक म्हणलें, तूं म्हजो सोयरो देखून तुवें फुकट म्हजें काम करचें म्हूण ना, तर तुजी मजुरी कितली? लाबानाक दोगी धुवो आसल्यो. व्हडलेचें नांव लिया आनी धाकटेचें नांव राकेल. लियाचे दोळे असक्त, पूण हिचे परस राकेल आंगलोतीन आनी रुपान सुंदर दिसो. जॅकॉब राकेलाच्या मोगान पडलोलो देखून ताणें म्हणलें, तुजे धाकटे धुवे राकेला खातीर हांव 7 वर्सां तुजी चाकरी करतलो. लाबानान ताका जबाब दिलो, दुसऱ्या कोणाक पोरक्याक दिल्ल्या परस तिचो हात तुकाच दीन, तूं म्हजेशीन राव. आनी राकेलाचो हात जोडचे खातीर जॅकॉबान 7 वर्सां लाबानाची चाकरी केली आनी राकेलाचो खूब मोग ताका आसलो देखून हीं 7 वर्सां थोडेच दीस जाल्ल्या परी सरलीं. उपरांत जॅकॉबान लाबानाक म्हणलें, म्हजे सेवेचो काल सोंपलो, म्हजी पोतीन म्हाका दी, हांव तिचे लागीं लग्न जाता. मागीर लाबानान थंयच्या सगल्या लोकांक आपोवन जेवण दिलें, पूण ते राती राकेलाक ताचे आदीं करचे सुवातेर ताणें लियाक ताचे ताब्यांत केली आनी जॅकॉब तिच्या सांगातान न्हिदलो आनी लाबानान लियाचे चाकरणीक झिलपा हिका तिचे सेवे चाकरेक दिली. दुसरो दीस उदेसर लिया आपणाक दिल्या म्हूण जॅकॉबाक मात्तूय खबर नासली. पूण ही खबर ताका कळून येतोच तो लाबानाशी गेलो आनी ताका म्हणलें, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका अशें केलें? राकेला खातीर हांवें तुजी सेवा केल्ली, आतां म्हाका कित्याक म्हूण फसयलोय? लाबानान म्हणलें, व्हडले पयलीं धाकटे कडेन लग्न करपाची चाल आमच्या देसांत ना. तिचें लग्नाचें सुमान पुरें कर आनी तुवें आनीक 7 वर्सां म्हजी सेवा चाकरी केल्यार आमी तुका दुसरी दिता. जाकोबान तशें केलें आनी तिच्या लग्नाचो सातोलो सोमतोच ताणें राकेल आपले धुवेकूय ताका ताची पतीण कशी दिली. लाबानान बिला आपले चाकरणीक आपले राकेल धुवेची चाकरण कशी जावंक दिली. उपरांत जाकोब राकेलाशींय न्हिदलो आनी तो लियाहून राकेलाचो चड मोग करूंक लागलो आनी ताणें आनीक 7 वर्सां लाबानाची चाकरी केली. जाकोबाचीं भुरगीं. जाकोब लियाचो मोग करिना तें पळोवन सर्वेस्परान लियाचो कुसवो उगडलो आनी तिणें आपल्या पुताक रुबन नांव दिलें. पूण राकेल वांजडी उरली. लिया गर्भेस्त जाली आनी एका पुताक जल्म दिलो. तिणें म्हणलें, सर्वेस्परान म्हजें अदृश्ट पळयलें आनी आतां म्हजो पती म्हजो मोग करतलो. परत ती गर्भेस्त जाली आनी एका पुताक जल्म दिलो. तिणें म्हणलें, म्हजो मोग करिना म्हूण सर्वेस्परान आयकलें, देखून म्हाका हो पूत दिलो. ह्या खातीर सिमियन ताका नांव दिलें. परत ती गर्भेस्त जाली आनी आनी एका पुताक जल्म दिलो. तिणें म्हणलें, आतां म्हजो पती म्हाका एकवटतलो, कित्याक हांवें ताका तेग पूत दिले. ह्या खातीर तिणें ताका लिवाय हें नांव दिलें. चवथे पावट ती गर्भेस्त जाली आनी एका पुताक जल्म दिलो. तिणें म्हणलें, हे पावटी हांव सर्वेस्पराक वाखाणटली. ह्या खातीर ताचें नांव जुडा. उपरांत तिका आनीक भुरगीं जावंक नात. देवाचें उतर हें.